पणजे वाठारातली प्रलंबीत उरिल्ली कामं आता पुराय करतले अशें महापौर उदय मडकयकार हांणी सांगलां. तशेंच ह्या वाठारांतली उदरगतीची जितली कामां उरिल्लीं तितली पुराय करतले म्हूण ह्या वेळार ते उलयले. पणजे लोकांक गाडयो पार्कींग करपाची समस्या सतायता, देखून नव्या वर्सा सावन पणजेंत पे पार्कींग करपाची सुविधा कायदेशीर उपचार जाले उपरांत सुरवात करतले. तशेंच रस्त्या कुशीक आशिल्ल्यो लोकांक त्रास करपी सगळ्या समस्यांचेर तोडगो काडटले अशें आश्वासन तांणी मुखार दिलें. ह्या कामाक पाळो दिवपाक आमदार बाबूश मोन्सेरात आनी CCP आयुक्त संजीत रॉड्रिग्स हांणी फुडाकार घेतिल्ल्यान तांणी तांची खूब तोखणाय केली. आमचें पे पार्कींग चड करून जानेवारीन स्टार्ट जातलें, प्रोसेस चालू आसा, ऑलरेडी टेंडर जालो. टेंडराक पयलीं 1 कोट आयलो म्हणून आमकां बरो टायम एक्सटेंड करचो पडलो, आतां 2 कोट आयल्या. बाकीचे टॅक्निकल ओपनींग मागीर फायनान्शियल बिल्ड बी सगळें फायनल जातकच चड करून ह्या डिसेंबर एंड पर्यंत आमी वर्क ऑर्डर बी सगळें रेडी करतले आनी जानेवारीन आमी स्टार्ट करूंक सोदतले. पे पार्कींग सुरू जावच्या पयलीं मार्कींग बी जें आसा, जो रोड पे पार्कींग जातलो ते रोडाक 2 व्हिलर्स आनी 4 व्हिलर्साची सगळें मार्कींग घातलें. ज्यो फुटपाथी आसा आनी जे ड्रेनेजी स्लॅबी आसा खुबशे कडेन तुमी पयल्या आसता स्लॅबी मोडल्या, तेजेर ट्रक वचून जावं आनी कितें वचून त्यो स्लॅबी मोडल्या, त्योय आमी ऑलरेडी स्लॅबी आमी इस्टिमेट केला आनी सगळ्यो ज्यो स्लॅबी पिड्ड्यार जाल्यो त्यो रिप्लेस जाता, त्यो नव्या स्लॅबींनी. फुटपाथ सुद्दां खंय खंय डॅमेज जाल्या त्यो फुटपाथी सुद्दां आमी रिपेर करतले असो आमी इस्टिमेट ऑलरेडी तयार केला. टेंडर प्रोसेस चालू आसा आनी तुमी पयतले एक फेब्रुवारी पर्यंत जावं मार्च पर्यंत सगळ्यो ड्रेनी जावं फुटपाथी आनी स्लॅबी सगळ्यो चेंज जातल्यो. आमी डिसील करपाक रेनी सिजनाचें काम आमी आतांच जानेवारी पासून स्टार्ट करतले. ऑलरेडी आमी टेंडर केला कॉन्ट्रेक्ट दिवपाक आनी ड्रेनी ज्यो आसा त्यो जानेवारी पासून वर्ल्ड वायज सगळ्यो सुरू जातल्यो डिसील करपाक. पणजी MLA कितें सपोर्ट करता? पणजे MLA आमकां फूल सपोर्ट. आमी आज फुडें सरला, आमकां जर आमी इतके जर फुडें पावला तेज्या आदाराचेरूच. तुमी पयले आसतले फाटले 6 म्हयने आमकां कसलोच कमिशनराचो सपोर्ट मेळनासलो. आमी करूंक सोदताले जाल्यार ते तुका फायली अश्यो काडून उडयतालो, कसलो खंयच तांचो सपोर्ट मेळनासलो. आतां पयला सगळे चेंजीस जाल्ले आसा. आमदार आमचो रुलींग पार्टीन येवन आनीक फायदो जालो आमकां आनी आमकां जो फूल फ्रिडम मेळ्ळा आमच्या ऑनरेबल MLA बाबुशाचें की तुमी पणजे लिप करा, आपलो सगळोच तेको तुमकां आमकां आसतलो म्हणून आनी त्या हेजेर तेज्याच आमी हेजेर आमी सगळे फुडें सरल्या. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार विलियम रॉड्रिक्स पणजी.